Amen. Ani sansaracha ruput tu noven kotoloi. Pratya Deva, Deva amcha Bapa. Tu en tuja povitra atmya varvi. Bavatyanchi kalsa ani mona usvadaili. Ani tanka tuja jivitacha gutachi olok dili. Tya atmyachi usvadan. Kite sarke te somjun gyun. Tachi ruch dorunk. Ani tyach mogacha atmyachi buzvon. Sodans bogunk amka favo kor. Amcha somya tuja puta Jesu Krista varvi. Amen. Amcha patka ji yuk abhi dur gya. Mujha deva, am tuka sotmanta, am tuje patyeta. Sorvai vastum poros, am tuja mokkotta. Soglya mujha atmyan, soglya mujha kalsan, ani soglya mujha bolan. Tu sor poro dev dekun, ani ame tuja mokkurung favo dekun. Am tuja mokkotta. Ani tuja moga pasot moja opradachi kalsantam duk dontam. Moji patkachi kakutkor. Amen. Maguya, vapsai baja yozore pasot, kirit vashin sovaskai, yukre desant. Amcha bapa, sorgincha, tuja naam povitra sao, tuja rajam kayo, tuji kushi sorga zadatoshi son saran sao. Amso disportigras haitam kanti. Ani ami amche chuklole ang bokshitam, toshe amche patkaam bokos. Ani amkaan talen porum divinaka, punvait antli amka nivar. Amen. Naman mariye kurpan bolele, soryus po tuja tayasa. Ostare amudein, tu sodoi, ani sodoi tu so put jesu. Bhagivant mariye deva chemaye, ama papiya khatir vinoti kor, ata ani amcha manna chavelar. Amen. Moye ma bapak, ani putak, ani povitra amya. Adi ata ani sodan sodan kal. Amen. Tujya ashre kal amiriktav bhagyavanti mai deva che. Beparva kori nakai amcha magniyanchi amcha gorzani. Pundivar amka survoy bignantli onodvanti ani bhagyavanti amkvari. Sasvot adarachi maye tujya namaz getliar amcha kadis visvasan bhotta. Mogal maye makam mozot kor. Ami sogle muja kalzan, muja devatsu mogari chakri kurung. Mogal maye makam mozot kor. Ami gednans magnanchi beparva kori na zavung. Mogal maye makam mozot kor. Nirmol ponacha pobit shegunar ad dalnyani. Mogal maye makam mozot kor. Ami patkan potliat tenir bagan tlaubegi utung. Mogar mahe makam mozot kor. Patka ji suvoy sudun diung, ame sogle bolan baurung. Mogar mahe makam mozot kor. Samsarach bulovniang kotya istang, pojde pustakang kan chol chitrang, ame dirgi un pat kurung, antanche kod sun pois rabung. Mogar mahe makam mozot kor. Sabar pauti ani bhakti ponan, umsaracho an kumanyato sakramen gevun, Kristi jivita che and muje besa che pai de kai de palung. Mogar mahe makam mozot kor. Kosta uprade mode, susti ka yin deva che kushir rajasavung. Mogar mahe makam mozot kor. Pide zani du kain durwal ka yin zani akantan. Mogar mahe makam mozot kor. Man bodlun deva che portung. Amen dis and dis party ravana zavung. Mogar mahe makam mozot kor. Sudan zavetuzo mogari seba kurung. Ani tuzo ala shiro bagung. Mogar mahe makam mozot kor. Yarang tuja moga seveche, aduzu adar magche batir pavung. Mogar mahe makam mozot kor. Mor lagi paututs, avsasra bitor sarta te godier. Mogar mahe makam mozot kor. Muji nimani gori puriad. Ame nimana suskar sori puriad. Tu muji zotan kor. Mogar mahe makam mozot kor. Amche pasud mag, saswod adarachi mahe. Kristan basailan te amkam favo zaunchak. Pratvya, sorpodvidara anika kutsara deva. Zane munchakulak adadyuncha pasod.
निर्मलाय अंकवर मारी जाऊं आवई तुझ्या एकल्याच पुताची दी आम्ही तुका प्रार्थनाऊं तुझ्या मागण्यावरवी आम्ही पातकांचो असो वाटाऊंक आनी करूंक तुझी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरवी आमेन आंगोण्यो आनी आर्गा देवाक आर्गां दितात साबरीची मोजोतीन ही देणी तांकां फाव केली म्हूण कुडीची भलायकी भुरग्याचे देणे परिक्षेंत बरे भाशेन जाले म्हूण एक्सिडंट तांकां सांबाळ्ळो म्हूण आमी आमच्या आर्गां देवाक भेटुया जी जोस्त आमकां देवान फावो केल्यान मायेचे मोजोतीन तेच बरोबर आमची मागणी देवा कडे आमी भेटूया मागूंक आमचे मायेन मागूंक आमचे पसत कितें भशेन भलायकी कुडीची आनी मनाची भुरग्याचे देणे वेगवेगळी सर्जरी ऑपरेशनां बरी जावच्याक एक वट गो बायलां मदें ताचे बरोबर आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया ही मागणी आनी आर्गां देवा मुखार दवरता जेजू आपल्या साकरमेंतांत आसतना आमचेर आनी समेस्तांचेर आशिर्वाद दिवच्याक आनी विश्वासान नवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवया सासवत आदाराचे माई पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुझ्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विस्वास एका कुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी भरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवासो पांव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे उगोड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्या कुच भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थांय खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासनाच्या सालवासांची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणू तुजे मोजोतीन हांव जैत वतलो हांव जाणूं तूं म्हाका मोजो दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयून पूण भियेता पातकाचे ताल्लें तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण मोसो ओत्मो हो तोर वर्तता उपकार जो मागता हांव तुजे थांय आनी हांव प्रातून मागता हांव तुजे लागीं तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी सांसवट आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन सांसवट आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरी कृपण बरयले सर्वस्पोट तुजे थंय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू भाग्यवंत मरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सासवट आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान बरयले सर्वस्पोट तुजे थंय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सासवत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमन मरिये कृपेन बोलले सर्वस्पोट तुजे थंय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू
भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. भाग्यवंती मरिये आधार दी ओ दुर्ष्टाक संपडलेल्यांक मोसोजत कर असोत काळसाच्या माग पुरचे पासून जा शहरातील देवाच्या मुनाराची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटोयतल्या अस्तोऱ्या पासून फावो कोर तुझो आधार सगळ्यांक जे मागता तुझो शासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो वासरो साहेबिणी आधार दिनार गोरजान तनी दुखी कोणतीनी प्रार्थुया हे सोम्य येशू ख्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारियेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या रूपकारांक आमी मान दिता आनी मागता हांव तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फॉल तुजे सोडोवन येचो तुजो जियेता आनी रास वट चलयताय सासनाच्या सासना आमरे. मोगाळ भाव भयणो आदल्या दोन बोरा दे दीस आमी आयकला साक्षी व गोबाय श्री भगवंत माथ्यू आणि मार्क दिता जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो. आयज आमी भगवंत लूक ताच्या सुबत मनान ताणें कितें बरयलां तें आमी आयकुया. भगवंत बरतलो एक नवो क्रिस्तांव जायत शिस्त भाग्यवंत पावलुचो आनी ताचे बरोबर जायते फावटी वेगवेगळे सुवातेर देवाचे बरी खबर परगटूंक तो गेलो. आनी सुमार पन्नास वर्सां उपरांत भाग्यवंत लूक आपले सुख वर्तमान बरयता ते पयले क्रिस्ती लोकां पासत दिवंक तांकां अवगडास जेजूचो आनी तोच सगळ्या सुवर्तमान मदे दिता खबर जेजूच्या जल्माची आनी जेजूच्या भुरगेपणाची. आयज आमी भाग्यवंत लुकान जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची साक्षी आमी वाचूया. ही आमकां मेळटा 24व्या अभिसराचेर. सोमवार जातोच पयल्या दिसा भोव सकाळी आपणे तयार केल्ली पोरमोळ घेवन बायलो समाधीशी आयल्यो आनी समाधी बेली फातर पेल्यान दुकोळ्ळली तांकां मेट ताणी देखली. पूण भितर वच जाल्यार सुव्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना आनी ह्या विशी मोठ्या गोंदळाक सांपडलेल्यो आसतना अवचितूच लोकलोकीत वस्त्रां न्हेसलेले दोग दादले तांचे कुशीक उबे जाले आनी तांणी भिवन मान काला मान बागायली तेन्ना हांणी त्या वस्तू त्या बायलांक म्हटलें जिवो आसा ताका तुमी मेल्ल्या मदें कित्याक म्हूण सोदतात तो हांगा ना. ताका देवान
पुनर्जीवंत केला गालेलियात आसतना तो तुमचे लागी कितें उलयलो ताचो उगडास करात ताणे अशें सांगलोले मनशाचे पुताक देव पातके मनशाच्या आदीन कोत्तलो ताका कुरसार मोरूंक पावयतलो पूण तिसरे दिसा ताका पुनर्जीवन कोत्तलो हें सगळ ताचे विशीं देवाची खुशी तेन्ना तांकां त्याच्या उतराचो उगडास आयलो समाधी सोडशिल्ल्यो परत वचून तांणी येरा एकरा जाणांक आपस्तलांक आनी येरा समेस्तांक हें सगळें कोडीत केलें पूण ही खबर दोरदुतांक आपस्तलांक सांगली त्यो बायलो ह्यो मागदलाची मरिया जुआना जाकोबाची आवय मरिया आनी तांचे सांगत आसल्यो त्यो हेर बायल्यो तांकां ही उतरां नाका जाल्ली काणी कशी दिसली तांणी तांचें स्वत मानलें ना पूण पेद्रू उठून समाधीशी धांवलो आनी वडोव घालून ताणें ओळी मात खुशीन दवरलेल्यो देखल्यो कितें जालें काय म्हूण आपणाच भितर ऑब्जर्व जावन तो परत गेलो पूण त्याच दिसा दोग शीस जेरुजले आसून आपल्या गांवांत परतून येताले दुखीन खुदीन तेन्ना जेजू तांकांय दिश्टी पडलो आनी सांगलें ताका आपूण खरेपणी जिवन जालो म्हूण आनी दोग शीस परतून आयले आनी दुसरे शिसांच बरोबर उलयतना जेजू ताचे मदें मदेकत उबे जालो आनी ताणें म्हणलें शांती तुमकां घाबरून आनी भियोन आपूण पळयतात ते एक भूत म्हूण ती समजली पूण जेजून ताका म्हणलें तुमी घाबरल्यात कित्याक आनी दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासता ते कित्याक म्हजे हात पांय पळयात तर हांवूच तो सासपण पळयात म्हाका मांस आनी हाडां आसात म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसनांत आनी अशें उलोवन जेजून आपलेक हात आनी पांय तांकां दाखयले आनी उशाल कायेन बरोवन ती आजून दुबावतली देखून जेजून विचारले तुमचे कडेन हांगा कितें जोर खावंक आसा तांणी ताका भाजलोले माशरेचो कुडको दिलो आनी तो तांचे उजीर थाणी केलो आनी जेजून ताका सांगलें तुमचे संगती अजून आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच समज मोजेसाची समूद प्रबादी आनी स्तोत्रां हातूंत म्हजे विशीं जें बरयलेलें आसा तें सगळें देवाचे कुशे पोरमणें संपादन येवचें आसलें आनी मागीर शास्त्रांचो अर्थ समजून ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी ताका म्हणलें बरयल्लें आसा तें अशें क्रिस्त कोश मरोन सोंसतलो तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंतलो आनी जेरुजलेमा थावन सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचे भक्षणे सगळे परजांक परगट जातले आनी तुमी ह्या घडण्याची साक्षी दिवंक जाय मोगल भाव भयणीनो ही साक्षी ही गोवाय आमी मानून घेता आनी आमी सतमंता खोरीपणी जेजू मेलो पूण पुनर्जिवन चलो आनी परत तूं मरचो ना देवा अर्थान मागुया आमचे माये लागीं तेणें देवा मुखार आमचे सादारण प्रार्थना करूंक आमचोय विस्वास आमचो भावार्थ सदांच गोठ उर्जाक इना त्या विस्वासान आमचे मायक आमी उलो मारुया बो कोणवळे अंकवार मोरिये उगडास दोर की कोण तरी तुजो आसरो घेवन धांवलो
तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजोत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो अलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवांशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी माई म्हजे तुजे सरशे हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपूर्व करूं नाका, पूण दोया करून तें आयकून घे आनी फोलादीक कर. आमेन. जेजू पवित्र सक्रमेंतांत आलच्या आल्तेराचेर उबो कुत्ता विश्वासान ताका नमस्कार करून ताचो आशिर्वाद आमी मागुया. काकुत्सरा सिमे जेजू उगुणीत नासलेले काकुतीन शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तेर वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संसार सोंपू पुर्यान तुज्या दुयाळ दोळ्यालपणान आमची मती गिन्याण्या वयर तुजी सोत्या चलोय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शिगून जिवाट तांकूंक शिकोय. आनी तुजे थोर बोळान सगळ्या कोनिस्तांतलीं आकतांतलीं आनी पातकांतलीं आमकां निवार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुज्या थंय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमे येवन देवस्थानांत सरकार बघूंक तुका आसासनाच्या आसासनांक. आमेन. पिडवंतांचो आशिर्वाद आमचो आदार आसा सुमेच्या नबार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रोचला. सुमी म्हजे मागणें आयकून घे आनी म्हजे हृदांत तुजे शिंपाव. सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. प्रार्थया प्रार्थना तुका सुमी देबा त्या तुज्या भुरग्यांक फाबो कोर सदांच बघूंक कुडीची भलायकी मनाची शांती आनी अनुद्भूत आदारान बगेबोन सदांच आंखवार मोरयेच्या पेनिवारूंक हे काळाचे कोंदींतली आनी बघूंक पावूंक शास्त्री दादोस कोण क्रिस्त आमच्या सुम्या भोरवीं. आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदीं आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भेशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार बाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचे जोटोन करूंक आनी तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक सासवद आदाराचे मायेचे मागणे भोरवीं सूर पोदिदाव देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे आनी भुतात्म्याचे तुमचे देबू आनी सोदकाल तोगू. आमेन. Thank you.
pratya deva ya oje pancha sakramentan tuje kushtan so gras amka dor lai nirmi ami maktao namaskar kurung tuje kurije rakta che pubit mister ya urvi sudankal bugung tuje sodvodin so fol tuje jietai an rat soloitai sasnancha sasnang amen. Bhagivont Vakanyu, Sodoi Sound Dev, Sodoi Sound Tajam Povitra Nau, Sodoi Sound Jesu Nis Dev Ani Nis Munis, Sodoi Sound Jesu Chenau, Sodoi Sound Tajam Bo Povitra Kalis, Sodoi Sound Tajam Bo Amoli Krogot, Sodoi Sound Jesu Altara Voilia Bo Povitra Sacramenton, Sodoi Sound Povitra Atmo Bo Sondar, Sodoi Sound Devachi Word Mae Bo Bhagivont Mari. Sodoi saun tichem povitrani nishkolon gor sombo. Sodoi saun tiche onodvon kudyatme asoit sorgar vorok. Sodoi saun marie chenau ti ankwarani mai. Sodoi saun bhagivon chuse tito bov nirmol poti. Sodoi saun dev taja duta ani bhakta thai. Baba che, ani puta che, ani povitratme che navi. Amen. Amen.